न्हू तुका विचारू ओके आनी मातशें रावात हा मागीर आनी मातशें उलोवपा जाय सगळ्यांक सांगता आं आपा पयर तुमगेलें प्रेजेंटेशन जालें तेजे नंतर तुमी म्हणलें म्हणजे सगळ्या लोकांक कितें दिसलें की बंधारा आतां मुखार स्क्रॅप जातलो तरी पूण आज जो WRD मिनिस्टरान जो स्टेटमेंट दिला पळय ताजेर तुमचें मत कितें आसा पळय पयर आमी सगळें प्रेजेंटेशन जालें आसतना तरी आसतना आमी सगळें तें आमी तुमी मिडियान पळयलें तें आमकां मानना तें ऑलरेडी रिजेक्टच म्हणून सांगता जालेंच बी तें तेजे नंतर आमी तांकां आमी थंयच जाहीर केल्लें 2 दीस भितर तर आमकां तुमचे कडल्यान कितें तर रिजल्ट मेळना जाल्यार तेजी फुडली जी स्टेप घेतली ती तुमकां सामकी टेन्शनां उडोवपाक ती खतरनाक आसतली आनी तेजी जबाबदार तुमी आसतली ही आमची सरकारान आमी धमकी दिल्ली त्या प्रमाणे काही गोष्टी आमी जेन्ना येदो व्हडलें आंदोलन जेन्ना लीड करता तेन्ना आमकां सरावणी चारूय बाजून विचार करूनच आमकां वयचें पडटा त्या प्रमाणे आमकां काल आमकां आपणयलें किंवा आमी तेजी कांय तरी तयारी केल्ली की थंय आमकां आपोवपाक जाय आनी आपोवपाक तांकां मजबूर केलें म्हणल्यार सुद्दां येता की आमकां तेणें आपोवपाक जाय अशें ते पद्दतीन आमी काल CMा कडेन आमची राती 7-8 म्हळ्यार लेट जालो खूब लेट जालो आमची बैठक जाली CMा कडेन सुरवात CMानूच केली की बाबा हो विशय असो आसा कांय टेन्शन घेनाका अशें करतलो पूण तशें करतलो मागीर आमचे जे आमी 4 जाणां भितर गेलेले सागरान उपेंद्रान तेका जे पद्दतीन कशें सांगपा जाय तें समजावन सांगलें तेका अशें तशें तरी पूण तो परत तेचेर आमकां आपले पद्दतीन तो बंधाऱ्या विशयाचेर आमकां डिस्कस करपाक लागलो लास्टाक तेका मागीर ते आमचे कांय ते व्हिडियो दाखयले तेका व्हिडियो दाखयला आनी कशें बुडटले तुमचे पंप ते आमचे देवस्थान सोडून तुमचे पंप हावजूच तितून बुडटले ते तुमकां चालू पसून करूंक मेळपाना हेंय तेका मागीर सांगून दिलें मागीर कांय विचार केलो आनी तेका सारकें समजून सारकें सांगलें हेजो फॅक्ट सांगून दिलें आनी प्रत्यक्षात तुमचे जे आमी जे प्रश्न विचारलेले प्रेजेंटेशनाक ते कांय हेच प्रश्न विचारलेले आनी कांय टॅक्निकल तुमचे जे कितें विचारलेले तेजेर बी आमी प्रश्न केलेले तेणें आमचे हेजेर उतर दिवंक शकना आनी तुमी जे प्रेजेंटेशन दाखयलेलें तेजेर जे प्रश्न केले तेंय उतर दिवंक शकना हें आमी प्रॅक्टिकली तें तुमी पळया आनी तुमी सांगलें तेका तुमी पळयात जालें तेन्ना मागीर मातसो विचार केलो तेणें पूण मागीर एक आमचे लोकां विशीं तेणें एक हुस्को व्यक्त केलो तुमची चळवळ चालू आसा ते तुमी मातशें तेजेर विचार केलो मागीर तेका आमी सांगलें तशें शक्य जावचें ना आयज हो आमची पुरती चळवळ ना पण टोटल सांगे धरून त्या 3 मतदारसंघाचे लोक थंय येले कडेन आसात तेन्ना तो चळवळ थांबपाची किंवा तें घर वचपाची पॉसिबल ना आनी घेवन गेले जाल्यार पसून ते फाल्यां लोक म्हणटले आमकां की आतां ह्या CMा फुडें वचून कितें करून दिलें अशें उलयता कितें दिलें काय म्हणून आमचेर हें तुका आवडटलें म्हणून चल सरळ चल तेका अशें म्हणून आमचेर आरोप जाता तेन्ना तें शक्य ना जो पर्यंत हें फायनल जायना जो पर्यंत स्क्रॅप म्हळ्यार हो नाकाच हें जो पर्यंत तुमचे कडल्यान आमकां उत्तर मेळना तो पर्यंत आमगेलें हें जैसे थंय आसतलें कळ्ळें हें ताका सांगून नंतर मातसो तो रावलो आनी मागीर विचार केलो मागीर आपूण हेजेर आनी 2 दिसांत तुमकां हेजेर सांगता अशें म्हणून जालें आयज सुभाष शिरोडकरान जें सांगलें पळय तुमकां दिसना तितून भितर तुमकां दिशाभूल केली कित्याक जाणा तेणें म्हणलां की हो बंधारा हांगा काम थांबयता म्हणून काम थांबयता म्हणटा तेजे म्हणजे लोक कन्फ्यूज जाले आसा काम थांबयता म्हणल्यार कितें म्हणून तेजेर कितें तुमगेलें मत सुभाष शिरोडकरान जें कितें सांगलां WRD मिनिस्टरान कितें सांगलें पळय न्ही तेजेर तो प्रश्नच येना तो कितें सांगता की तें आयकप म्हाका दिसता तेजेर कांय विश्वासूच दवरपाक तेणें सुरवातीक आमकां प्रेजेंटेशन 20-25 जावं कोणाक खंयचे कडेन व्हरोन प्रेजेंटेशन दाखयलें म्हणल्यार जेन्ना आमचे संकेत बाबान तांकां सरळ प्रश्न विचारले ते निरुत्तर जाले आनी तेजेर थंयच प्रूव जालें बाबा हो WRD मिनिस्टर थंय सपोर्टींग जाल्लो दुसरें तेणें कितें सांगलें मागीर कोण आमचे मिडियान तेका थंय तुमचे कितें फलक बी थंय कितें लायले हेजे हय 2 कडेन 2 लायले थंयसर ते तुमी मिडियानी कवर केले कडेन दोनूय स्पॉट कवर केले कडेन तेंची ते फलक ती कांय नाशिल्ले आतां म्हाका सांग असली मनशाचेर जो आयज पळय तो स्टेटमेंट तेणें दिला कितें केला न्हू तेजेर कितपत आमी विश्वास दवरपाचो तो आमी न्हू तेणें स्वताच विचार करपाक जाय WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरान विचार करपाक जायो की आपल्या सांगण्याच्या लोकांनी कितपत विश्वास दवरपाक जाय तो तेन्ना आमचो कितें आसा आमी हेजेर खंयचेच गोश्टीचेर विश्वास दवरपा ना CMान आमकां सांगलां की 2 दीस राव म्हणून आमचें आंदोलन तशें आसतलें आतां फक्त आतां तेका लागून आमी तांकां आनी एक 2 दीस दितात आनी 2 दीस नंतर मागीर जे कितें आमी निर्णय घेतले पूण हें पक्कें आसा हें जें आतां आंदोलन जातलें
जेन्ना आंदोलन जाता तें महाआंदोलन म्हणटा आनी थंयचो कितें जे फॅक्ट घडटलो आनी थंयचें कितें जातलें एका पूर्ण आनी पूर्ण सरकार जबाबदार आसतलें आनी हेजेर हांव 101% सांगूंक शकता गोंय पेट्टलें. जे आमी महाआंदोलन घेवन थंयचें कितें आमी जें डिसिजन घेवन जें कितें आमी करतले तेजेर हें 101% गोंय पेट्टलें आनी पेट्टलें इतलेंच. संकेत तुका स्टेटमेंटाचेर पळय WRD मिनिस्टराचो स्टेटमेंट येयला की ताणें म्हणटा कितें 2 म्हयने थांबयता आनी मागीर म्हणपाक 6 म्हयने थांबयता म्हणजे हें कितें तुमकां तुमचें स्लो एज्युकेशन स्लो व्हरपाचो कितें प्रयत्न आहा? ना हे थर्ड टायम तेजें अशें सांगप बंद करता. तेणी फर्स्ट टायम जेन्ना सांगलें आपूण हांगा तो अलायनमेंट बसना 5-6 म्हयने काम बंद दवरलें 6 म्हयन्यांनी रोखडीच दुसरी सायडीर खणपाक लागले. थंय मागीर पोजिशन जाता थंय परत बंद करता म्हणलो परत हांगा खणपाक लागलो. म्हणजे हेंचे जे स्टेटमेंट आसा पळय हे फक्त लोकांक मिसगायड करपाचे लोकांक फक्त दिशाभूल करपाचे खंय तरी हे आसा. आतां तेंचो मे बी प्लॅन आसतलो की हे इलेक्शन म्हणल्यार आमी मुखार व्हरतले. आतां इलेक्शन जालें आनी परत जर परत सत्तेर येयले जाल्यार हांगा पुलीस हाडपाचें आनी लोकांक बडे धडय करपाचें आनी हो प्रोजेक्ट व्हरपाचो. आमकां ती हें नाका. आमकां इन रिटर्न जाय. आमकां जेन्ना पर्यंत हो जो बंधारो आसा हो हांगसरलो हो जो प्रोजेक्टच हांगसरलो जो स्क्रॅप म्हणून जो पर्यंत आमकां रिटर्न मेळना तो पर्यंत आमी फाटीं सरपाचें ना. आमचें हें एज्युकेशन आसा तें आनी स्ट्रॉंग जायत वयतलें. आमी इंटेन्सिफाय करतले. कळ्ळें न्हू. आतां जे काल तेंची जे मिटींग जाल्या त्या प्रमाणे आमी 2 दीस वेट करता. जो पर्यंत 2 दिसान जर आमकां हेजेर जर क्लियर हें मेळना जाल्यार आमी हेजे मुखार जी स्टेप आसतली ती स्ट्रॉंग स्टेप आमी घेवपाक फाटीं रावचे ना. सीएमान कितें सांगलां 2 दिसांक तो कितें निर्णय घेतलो तो? सीएमा मिटिंगेक हांव नाशिल्लो सो ते गेल्ले हांव मिटिंगेक थंय नाशिल्लो सो एक्झॅक्टली कितें दवरला. पूण आमकां पळय आमकां कोणाचेरच विश्वास ना. फर्स्ट म्हणल्यार आमकां कोणाचेर हेंच्या तोंडी जे आश्वासन आसा पळय ते तोंडी आश्वासनाचेर आमकां कोणाकच विश्वास ना. हेंची तोंडी आश्वासनां आमी इतलीं वर्सां पळयल्लीं आसा आनी ते कशे लोकां वांगडा खेळटा लोकां भावना वांगडा खेळटा हे आमी क्लियरली पळयल्लें आसा. सो आमकां हेजेर विश्वास ना. आमकां विश्वास आसा ते रिटर्न तेय बीन सारके दिवपा. आयज आमकां पळोवपाक हेंच्या रिटर्नाचेर सुद्दां विश्वास दवरपाचो न्हू. इतली परिस्थिती हेणी करून दवरलेली आसा. कित्याक एक रिटर्न लेटर आमकां दिल्लें आसा खड्डे पुरोवपाचें. तेजी आयज परिस्थिती कितें जाल्या तें आमी पळयल्या. कितें जालें ते खड्ड्याचें? ते अजून पर्यंत तरी थंय कांय काम चालू जावना. आतां पळोवया केन्ना काम चालू जाता. पयलीं प्रेझेंटेशना दीस सुद्दां आमी हेजेर क्वेश्चन रेज केल्लो. तरी पूण तुमी आनी एक कंप्लेन केल्या म्हणून आयकलेलें की पुलीस स्टेशनार तेजेर कितें जालो? पुलीस स्टेशनारय केल्ली. सो तेणी अजून तर आमकां कांय तेजेर हें येवना रिस्पॉन्स येवना. फक्त जे आमी जे कंप्लेनंट आसा तेकाच खंय तरी एक लेटरां येता बाबा हें प्रोड्यूस कर तें प्रोड्यूस कर. म्हाका दिसता जे कोणाचेर कंप्लेन घातला तेका तर अजून पर्यंत आपोवनूच व्हरना. सो ही खंय तरी वन सायडेड जो कंप्लेनंट आसा तेजीच इन्क्वायरी सद्याक तरी चल्ली अशी दिसता आमकां. पुलीस डिले करता अशें दिसता? डिले म्हणल्यार जो कंप्लेनंट आसा तेजी इन्क्वायरी सद्याक चालू आहा. तेज्या कडेन सगळें हें करप आसा. जो कोणाचेर कंप्लेन घातला तेका विचारलेंच ना अजून हाडून. सो ते खंय तरी हें जावपाक जाय. संकेत आतां पळय ही जी विधानां येता ते सीएम तांकां मिटिंगेक मेवलो 4 जाणांक आनी जे WRD मिनिस्टरान जें विधान केलें पळय तें की बंद दवरता म्हणून सद्याक तरी सस्पेंड करता म्हणून तुका दिसना ह्या प्रेझेंटेशनाचो पळय तें सारकें तेंचो हें पोल जालोलो गव्हर्मेंटाचो हेजो इफेक्ट म्हणून? ऑफकोर्स तो जे दीस प्रेझेंटेशनान जे दीस ते जे तेंचे फिगर्स आसा हे ते लोकांक जे मिसगायड करताले ते सगळे एक्सपोज जेन्ना जाले तेन्ना तांकां खंय तरी मातशे फाटीं सरचेच पडले. कळ्ळें न्हू. आनी सरचे पडले म्हणल्यार हो जो प्रोजेक्ट आसा हो हांगा फिटच जायना. जर ते खंयच्याय कितलोय तेणी फोर्स मारलो जाल्यार सुद्दां तो प्रोजेक्ट ते ह्या सायटीचेर हांगा हो मुखार व्हरपाक शकना. इतली परिस्थिती आसतना सुद्दां ते लोकांची भावना समजना. 35 दीस जाले लोक हांगा बसले आनी तुमकां आयज पर्यंत तेंची हें समजना. जर हेच जर ते बसले ते इंजिनियर जर तांकांच जर हेचे जर सारकी म्हायती ना जाल्यार हे आनी लोकांक कितें म्हायती दिवपाक येतले. सो खंय तरी हे सगळो हो प्रोजेक्टच आसा हो प्रोसेसच जो प्रोजेक्टाचो आसा तो खंय तरी रॉंग प्रोसेस आसा. हो प्रोसेसच सारको ना आनी हो खंय तरी प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपाकच जाय. हेका आनी ऑप्शनच ना. उपेन तुमी गेलेले एका सीएमाच्या फुड्यान म्हणलेलें तुमी न्हू सीएमाच्या फुड्यान गेलेले तर 2 दिसांनी कितें तें सांगता म्हणून सांगलें तेणें आनी तुमकां दिसता कितें बरेंपण येतलें अशें स्क्रॅपाचें? पळय कशें आसा लास्ट कितें डिसिजन घेतलो तो सीएमच घेतलो. WRD मिनिस्टर आमी जाल्यार तेजेर जाल्यार विश्वास दवरना. कित्याक तेणी हेजे पयलीं खूब हें केलें कडेन जशें संकेतान सांगलां आपान सांगलां. सो तेजेर आमी विश्वास ना. पूण एज अ सीएम आमचो गोंयचो सीएम आसा लास्ट तेणेच हो डिसिजन घेवपाचो हो वेदर हो स्क्रॅप करपाचो काय ना. पूण आमकां खंय तर दिसता कित्याक सीएम आमचेर खंय अन्याय जावपाक दिवपा ना.
खंय तर तो आमकां हें करतलो आनी आमचे जे प्रॉब्लेम आसा तेणे सगळें अंडरस्टँड केले कडेन आसा, थंड भशेन तेणें आयकले कडेन आसा आनी 2-3 दिसां भितर कितें म्हणटा आमकां पॉझिटिव्ह रिप्लाय मेळटली अशें जाल्यार म्हाका जाल्यार पर्सनली दिसता. कित्याक लागून आयज गोंयभर जेन्ना पळय असले विशय जाता, जेन्ना लोक म्हणटा कितें हो सीएम आतां यू टर्न मारता म्हणून, एक फावट प्रॉमिस एक करता आनी मागीर करता दुसरें म्हणून, तो तुमकां दिसना तुमकांय तशें कितें करीत म्हणून? पळय आतां कशें आसा, आमकां तेणें काल सगळें सांगलां, आमगे सगळें तेणें क्वेश्चन आयकले आनी तेजे कडेन बसून कशें आशिल्लें आमचे गांवचे जे कितें आसा तें खबर नाशिल्लें न्हू. जेन्ना आमी तेका आमगेले जे गांवचे प्रॉब्लेम आसा, फ्लड जाता मागीर बाकीचे आनी कितें हें आसा तो तेणें अंडरस्टँड केले. तेणें तेजेर कांय रिप्लाय कांय दिलें ना. आमी सगळे फोटोज बिटोज सगळे दाखयले कडेन आसा आनी तो एग्री जाला. बट आतां कशें आसा, करतलो जाल्यार तोच न्हू, आतां कांय ऑप्शन ना. कित्याक फाल्यां तो दितलो म्हाका जाल्यार ते सांगता न्ही, दिसता. आनी कितें तो समज फाल्यां समज तुम्ही म्हणटा कितें तुमकां होप आहा? हय, होप आसा तेंच म्हणटा न्ही, तो लास्ट होप आसा की तो आमकां आमचेर कसो अन्याय जावपाक दिवपाना असं जाल्यार म्हाका दिसता. आयज पसून जी बायट येयली हेणी दिली आमची सुभाष शिरोडकरान, ते कालचे आमी मेळ्ळेले आनी ते कितें तरी हें जालां आनी तेणें ते आयज बायट दिल्या अशें दिसता म्हाका. ओके. आदित्य, एक प्रश्न विचारता. आदित्य बाब, तुम्ही एक टेक्निकली मनीस आसा, पयर तुम्ही हें सादरीकरण पळयलें आसतलें, प्रेजेंटेशन. तेजे बद्दल तुमचें कितें मत आसा? हें कितें हें सारकें, म्हणजे कितें आसा सारकें तितूंत? हांवें ऑनलायन पळयल्लें. दॅट डे आय वॉज लायक येवपाक लेट जालो म्हाका, सो आय कूड नॉट गो देर. पूण ऑनलायन जे लायव्ह चालू आसलेलें ते थोडें हांवें पळयलें तितूंत भितर. पूण लायक दीस प्रेजेंटेशन हांवें कितलीं अटेंड केल्या, कोळशाचेर जावं, जेटीचेर जावं, हेचेर जावं, आमी कितलीं प्रेजेंटेशनां अटेंड केल्या. म्हागे पर्सपेक्टीव कितें तो सांगता. थंय जे बसले कडेन आसता दे आर वेल एज्युकेटेड पीपल. तांकां हें सगळें खबर आसा. एक नॉर्मल म्हाजे मनशाक जर खबर आसपाक शकता, कळ्ळें न्ही, हांगा कितें इम्पॅक्ट आसता, ते हायली एज्युकेटेड क्लास जी थंय बसला तांकां हें सगळें खबर आसा. फ्लडिंग जातलें, बायोडायवर्सिटी आसा, हें आसा. आनी मेन म्हणल्यार गव्हर्मेंटा वेबसायटी ज्यो आसा पळय, गव्हर्मेंटा वेबसायटीचेर हें सगळें डिक्लेअर केले कडेन आसा. आमकां व्हडलो रिसर्च करपाक गरज ना. सो हे ऑफिसर जे आसा पळय ते मुद्दामून ह्यो गजाली करता. युअर ब्युरोक्रेसी इज कॉम्प्रोमायज्ड. हांव सरळ सांगता. अशें ना की तांकां खबर ना म्हणून. आमी जे आज सांगता तेणी सगळी स्टडी केला, ती स्टडी तांकां आसा, तांकां सगळें खबर आसा. हें मिडियाचेर तुमी हांगचे लोकल रिपोर्टर, तुमी लास्ट प्रत्येक वर्सा फ्लड जालें की तुमी रोखडे रिपोर्ट करता तेका. अशें ना की कोणाक खबर ना म्हणून, सगळ्यांक खबर आसा. हे दिशाभूल करता अशें आमी इट डायरेक्टली? इज नॉट दिशाभूल. दे आर कॉम्प्रोमायज. प्रोबेबली दे आर करप्ट. ओके. कळ्ळें न्ही. आय एम प्रिटी कॉन्फिडंट दे आर करप्ट. तूं हांगा तुका सांगता, जो त्या लेवलाचेर शिकले कडेन आसता पळय तो थंय पावता त्या पोझिशनाचेर. सो इट इज नॉट. आतां लास्ट टायम सुद्दां आमी जेन्ना हांगा गेल्ले जेटी हेका, थंय बसलो एकलो IIT बॉम्बे, एकलो बसलो तो आनी कोण जोगळेकर आसा. हांवें म्हणलें आमी IIT बॉम्बेतले मनशां वचून शिकोवपाचें, जो एमटेक जाला, जे म्हाजे बरोबर गेल्ले पळय तांकां तेच सांग, आमी तांकां शिकोवपाचें. तांकां सगळें खबर आसा. अशें ना की तांकां खबर ना म्हणून. कळ्ळें. तेणी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स केले कडेन आसा. तर तुम्ही म्हणटा कितें हें पळय प्रेजेंटेशन केलेलें पळय तें टाव काडपाक म्हणजे कितलो स्ट्रेंथ जाता लोकांचो हें करपाक? नो. दे जस्ट वॉन्ट टू प्रोड्यूस अ फेक डेटा. कळ्ळें तुमकां. तांकां डेटा जो आसा तो फ्रॉडलंट डेटा दवरता त्या लोकां मुखार, की अशें बरें जातलें, हें जातलें, तें जातलें. कळ्ळें तुमकां. जर तुमी ब्रिटीश गव्हर्मेंटा पॉलिसी पळय कितें हाडली जाल्यार तेन्ना तुमच्या बऱ्याक हाडलें म्हणटाले ते. मागीर कितल्याशा वर्सान लोकांक कळ्ळें की अरे ब्रिटीश लुटोन व्हरता म्हणून आमकां. सो दॅट इज वॉट द पॉलिसी दे आर प्लेईंग. तांकांय खबर आसा. बायोडायवर्सिटी रिपोर्ट तेंचे कडेन आसा आनी प्रत्येक गोंयचे केसी जाल्ली एक जुवारीचो रिपोर्ट आसा एनवायरमेंटाचो. गोंया कोणी जुवारी रिवाराची केस घातली तो रिपोर्ट अटॅच करता तेका. कळ्ळें. सो हो रिपोर्ट तेंचे कडेन आसा. अशें ना की तांकां खबर ना म्हणून. दे आर वेल अवेअर. आतां हांवें सुद्दां वचून थंय कंपास लावन हांगा पळयलें डिरेक्शन बी सगळें न्हंयचें. वॉट आय सस्पेक्ट इज कोणा तरी वाचोवपा लागून बांदता हो. आतां प्रश्न येता बंधाऱ्याचो. मागीर सांगा, बंधारो बांदना आसतना वॉटर पंप लावन उदक काडपा जायना? हें कॉमन गोंयकार कोणीय सांगता तुमकां. आतां तुमच्या घरां पंप्स आसा, हें आसा. मागीर सांग, चडान चड आमी बरो सामको व्हडले कंपनींतल्यान पुण्या बिण्या ते वॉटर पंप कंपनीज आसा पळय तेंचे कडल्यान समजा व्हडलो पंप पडलो जाल्यार काडपा जायना उदक. बंधारा बांदना आसतना डायरेक्ट पंप लावपा जायना. तुमी म्हणटा कोणाक लागून हो फायद्याक पडटा दिसता? कोणाक फायद्याक? सी एक्झॅक्टली हें सांगपाक शकना. बट वॉट आय एम सस्पेक्टिंग इज थंय जो मुखार बंगलो बांदलो पळय दॅट मे गेट वॉश्ड ऑफ फ्लडिंगा लागून. ते प्रोटेक्ट करपा लागून हांगा बंधारो बांदता. दिस इज वन थिंग आय कॅन सी डायरेक्टली. म्हणजे तुम्ही म्हणटा कितें दिसता सद्याक तरी हें दिसता. फाटल्यान आनी कितल्या जाणां प्रॉफिट्स आसात सांगपाक जायना. वी कॅनॉट से. ओके. दिस इज वन ऑफ द थिंग. हें कॉमन सेन्स आसा की उदक जाय जाल्यार आपूण वॉटर पंप लावन काडपाक शकता.
हे तुमकांय खबर आसा हांवें सांगपा गरज ना. तुम्ही म्हणटा कितें ऑप्शन आहा ऑप्शन आसा यू Without कॅन जस्ट बंधारा. पुट एनी वॉटर. आतां तुम्ही न्हंयचे मदीं जरी सेट केलो तेका पंप जरी सेट केलो पंपाव जा न्ही बरें तुमकां म्हणटा हांगा सॅलिनिटी आसा वयर व्हरा मातशें वयर व्हरून तुमच्यान सेट करपाक जाता पंप करा डिसॅलिनायझर घाला उदक सप्लाय करा कोणा सप्लाय करपा जाय ते. एंटायर मिडल इस्ट हांगा थंय सगळे डिसॅलिनायझर यूज करता. तुम्ही 300 कोटी हांगा बंदार बांदता डिसॅलिनायझर घ्या मरे जालें ना काम तुमगेलें. कित्याक बेश्टो टायम वेस्ट करपाचो ओके थँक्यू. कळ्ळें. सागर तुम्ही आता हे डिसिजन जे आहा तुम्ही म्हणले पळय सीएमाक मेवले म्हणून तर डिसिजन जेन्ना तुम्ही लोकांक सांगले लोक कितें म्हणटा. लोकांचे एकच म्हणणें आसा आतां आमी काल सीएमा फुड्यान वचोन येयले सीएमाक जे पळय कितें आमी सांगपाचें तें तांकां सांगलां तें तांकां सगळ्या लोकांक सांगलें. लोकांचें एकच म्हणणें आहा तेणें आतां 2 दीस पळोवया म्हणलां म्हणजे आपूण विचार करून सांगता म्हणलां. तो 2 दीस आमी तांकां दिवपाचे आनी जे पळय मागीर आमी फुडें जे पळय आमी कितें करपाचें तो विचार केला न्हू ते आमी सगळ्यान मेळोन तें करया म्हणून सांगलें. तो तुम्ही म्हणटा कितें जर तुमी आतां डिसिजन घेतलेलें की तांकां सांगलेलें पळय की फाल्यां पर्यंत समज तर तुमचें हें जायना जाल्यार परवां तुमी हें करतले म्हणून सो 2 दीस स्थगीत करता तुमचें कितें आहा पळय तें प्लॅन. हय सद्याक ते तुमी कितें एग्रेसीव करपाचें हय आहा. बरोबर 2 दीस आमी तांकां टायम दिता आनी 2 दिसान जर आमकां जर कांय स्क्रॅप लॅडर येना जावं कांयच हें जायना न्ही तें आमी फुडलें जें कितें करपाचें तें आमी करतले. तर तुमकां दिसता आतां हें पळय कितें जाता पळय तें सरकार बॅकफुटाचेर आहा. हय सरकार बॅकफुटाचेर आहा म्हणल्यार अजून पर्यंत आमकां कोणाचेर विश्वास ना सांगपा म्हणल्यार. पूण सद्याक तरी आमकां तरी दिसता की सरकार बॅकफुटार आहा म्हणून की हेज्या बाबतीन. हय बॅकफुटार पयर तेंचें प्रेझेंटेशन दाखयलें पळय न्हू थंय आमी तांकां दाखोवन दिली न्ही जे आमी जे कितें कांय जे प्रश्न विचारले न्ही तेंचे कडेन उत्तर ना मागीर तेजे वयल्यान तांकां बॅकफुटार वचपाकच पडलें. सो ते आतां सरकाराक तरी ऑप्शन ना तुमकां डायलॉग करचोच पडटलो तुमकां. हय तो ह्या डायलॉगाक तुमी ओपन आसा सद्याक तरी तुमी विलिंगनस दाखयला सद्या तरी दाखयला. सद्याक डायलॉग 2 दीस रावतले तेजें उत्तर कितें आहा तें पळयतले मागीर 2 दीस तुमी घेतले हय ते लोकांक सांगपाक आनी तेजे उपरांत मागीर तुमची स्ट्रॅटेजी मागीर जातली. हय 2 दिसां भितर आमी कितें म्हणटा हे घेवन विचार करून सगळे फुडली कितें स्टेप घेवपाची घेतले. हय आतां सगळें आनी कितें हें आहा फाल्यां हेणी सांगलेलें की तो पयलो हें बांदलो पीठ हय की फाल्यां तेणी काम सुरवात करता म्हणून सांगलेलें आनी जरी तर सुरवात करना हय तुमी हें एग्रेशन देंवयतले वो ना तेच सांगता तुमकां 2 दिसां भितर तुमकां कळटलें न्हू आमी कितें करपाचें तें तुमकां सांगता न्हू तुमच्या मुखार सांगता न्हू आनी मागीर फुडलें कितें आहा तें आमी करतले न्ही तुमच्या मुखार सांगून करतले.